तांकून बोली आमकां इमॅन्युएल इमॅन्युएल आमचे मोने दिवून तुये इमॅन्युएल इमॅन्युएल आमचे मोने दिवून तुये सासान वागिवून तुये सोम्या जाग्यारा लोक तुये सासान वागिवून तुये सोम्या जाग्यारा लोक तुये इमॅन्युएल इमॅन्युएल आमचे मोने दिवून तुये इमॅन्युएल इमॅन्युएल आमचे मोने दिवून तुये बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे असू तुझे सोवे आसू प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या मिसाचो विशय ल्हानविकाय आपणावया, स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरूया. मनशा सैम घेवन आनी खुर्सार मोरो पर्यंत जेजू ल्हानवीक खालतो जालो. ल्हानविकायेन जियोंक ताणें आमकां शिकयलें आनी हो ल्हानविकायेचो मारोग आपणायतल्यांक देव उंच काडटलो म्हूण भासावणी दिली. खरे ल्हानविकाये उद्देशी आमी कोण आनी आमी कोणाची तें इस्पोस्ट जाता. क्रिस्ती ल्हानविकाय जावंक जाय बुन्याद आमच्या जिविताची जी देवाक मानवता. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा पोरी आमी ल्हानविकायेंतल्यान स्वर्गी राज्याक पुर्ती जावंक देवाची कृपा मागुया. मोगच्या भयणी भावांदो, जायते फावटी हो ल्हानविकायेचो शिगूण आमी आपणावन जिवंक ना. तर ह्या वेळार आमी आमच्याच पातकांची याद करून दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं म्हणुया. हांव पत्की सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध. हे पसत बेगीन सदांच्यान कुवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या कागद कोर सोम्या कागद कोर सोम्या कागद कोर क्रिस्ता कागद कोर क्रिस्ता कागद कोर क्रिस्ता कागद कोर सोम्या कागद कोर सोम्या कागद कोर सोम्या प्रार्थुया. मोगाड बापा, तुजे एकल्याच पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कोर. ताची येण्या वरवीं नितळ अंतस्कनान तुजी चाकरी करूंक आमी पाव म्हूण मागता. आमच्या शेतांनी जोरी फुटोश्यो कोत्तलो, ओरोणें आसा तें तोडें कोत्तलो आनी सुकी जमीन आसा थंय उदकाच्यो जोरी फुट्टल्यो. ओरोण्यांत हांव देवदार लोक लायतलो. तशेंच बाबूल, भेंडी आनी जैतुनांचीं झाडां रानांत लागीं लागीं रोयतलो. सोरू, सोळोर आनी देवदार अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगलें केलां म्हूण
आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताणेंच हें रचलां म्हूण सगल्यांक दिसतलें आनी गमून येतलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी सजमूंक पावतलीं. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब हे पोरींक जातलो. सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. सगळीं आनी एकदां म्हणुया. सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. देवा मोच्या राजा हांव तुजी बोडवी गायता. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. तुवें रोचलाय ते सगळे तुका दिनवासू सोर्वेस्पोरा. तुझे भक्त तुझें वंदन करूं. तुझे राजवडकेची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वा आनी तुजे राजवडकेची लोकलोकीत मोहिमा कोलीत जावं. तुझे राज म्हणल्यार सासनाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. शुभ वर्तमान आयकूंक सगळीं उबी रावया. Soy Sorbespora, soy Sorbespora, soy, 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 soy. Soy Sorbespora, soy Sorbespora, soy, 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 soy. मोलबा दोबा बोरी जोयतीवंतांक देवोय. पावसा बोरी कुपांतलो तो देवू नेवू. उक्ती जावन चोमेण आनी उपचू आमकां सोरवणार. Soy Sorbespora, Soy Sorbespora, soy, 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 soy. Soy Sorbespora, soy Sorbespora, soy, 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 soy. Sorbespor तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथ्या परमणी जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सुवां विशीं जेजू पोरचेक म्हणूंक लागलो. बाळान जल्मलेल्या भुरग्यां भितर स्नान दातात जुवां परस व्हड दुसरो कोण उपजोवंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तरी पूण स्वर्गीय राज्यांत सगळ्यां परस ल्हान तो ताचे वोन व्हड. स्नान दातार जुवां आयलो तेन्ना थान ते आयज पर्यंत सर्गेच्या राज्याक नेट भोगता आनी बोड कोत्तात ती ते जोबून घेतात. सगळे प्रवाद्यांचो आनी सुमूर्तीचो निरोप जुवां येव पर्यंत चलतालो. आनी तुमी हें मात मानून घेतले जाल्यार येवचो आसलो एलिजा तोच. आयकूंक कान आसात तांणी आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणी भावंडो, हालींच अमेरिकेच्या देशांत वेंचणुक्यो जाल्ल्यो आसात आनी लोकांनी डॉनल्ड ट्रंप ताका परत निवडून काडून दिल्लो आसा. पूण ताच्या आदीं जायतेच प्रेसिडेंट येवन गेले. देखीक जॉर्ज बुश, जॉर्ज डब्ल्यू बुश, जॉन एफ कॅनेडी, तांतलो व्हडल्यांतलो व्हडलो म्हणल्यार म्हणच्यान म्हणूं येता एब्राहम लिंकन. जो 13 फावटी वेंचणुकेक लढलो आनी 14वे वेंचणुकेक तो जिखून आयलो. आनी जिखून आयले उपरांत तांणी डेमोक्रेसीक एक हें डेफिनेशन आमकां दिलें. पूण जेन्ना तो निवडून येयल्या उपरांत विधानसभेंत तो आपलें पयलें भाशण करूंक येतालो तेन्ना एका मनशान ताका पाचारलो. तुका उगडास कोत्ता,
तुजो बापूय एक चामार आसलो, तो आमचे मोचे शिंवतालो. आमचे दुसरे जे वांगडी आसलेले ते व्हडल्यान हांसूंक लागले. आनी एब्राहम लिंकनान ताका म्हणलें, मनीस मनशा, हें म्हजे बापायचें काम, तातूंत एके भाशेन म्हाका जाणवाय आनीक आपूण एके भाशेन गोरवान आसा. म्हणजे आय एम प्रावड ऑफ माय फादर. कित्याक हें ताणें काम हातान घेतलें आनीक समेस्त मनशाचे एके भाशेन तो मोचे शिवून ताका परत आपल्या पांयांक घालूंक मेळटलें. तुजें कितेंय कागल आसा जाल्यार आपल्याक सांग, आपूण तें तुजें मोचें शिवून दिता. पूण ह्या भाशणा उपरांत एके भाशेन ताका सांगल्या उपरांत एब्राहम लिंकनाचे देखींतल्यान आमकां मोगाचंदू ताची ल्हानविकाय. तो इतलो व्हडलो मनीस जावन एका देशाचो अध्यक्ष जावन प्रेजिडंट जावन ताणें एके भाशेन हे आपल्या बापायचें जें काम आसलेलें चामाराचें ताणें एके भाशेन ताची तोखणाय केली. आनी हें जावन आसलें एब्राहम लिंकनाचें एके भाशेन व्हडपण. ताणें ल्हानविकाय आपल्या जिवितांत आपणायली. आयचे वाचपान खेरीतपणी शिव वर्तमानांत आमी पळयता हांगासर जोआंव बातिस्ताची खबर आमकां आयकूंक आयिल्ली आसा. आनी जेजू ताची तोखणाय करता. सगळे प्रवादे मदीं के भाशेन हो प्रवादी जो बाळांक जल्मलेल्या भुरग्यां भितर स्नान दातार जोआंव परस वोट दुसरो कोण उपजोंक ना. आमी जाणव जोआंव एके भाशेन मोदेस्ती पोन्ने करारान नवे कराराक. आनी ताणें जेजूची वाट ताणें तयार केली. पूण ही वाट तयार करता आसतना ते आपलें जिवीत सादेपणीन तो जियेलो. तोय महान मनीस प्रवादी एके भाशेन किंवा जेजूची वाट तो तयार करतालो. एक भाशेन मनशांक शिकोवन दितालो. पूण ही शिकोवन दिता आसतना ताणें आपलें व्हडपण ताणें दाखोवंक नाय, पूण खालतिकायेन ल्हानविकायेन ताणें ही आपलो वावर फुडें व्हेलो. अशें देखीक साबार सांत आमकां दिसतात. मादर ट्रिजा जे आमी जाणव, म्हाका भाग मेवलो जेन्ना हांव म्हजें शिक्षण करतालो म्हणजे पाद्रीपणाचें शिंकतालो तेन्ना कॅलकटाक आमी गेल्ले. आमची भेट जाली आमचे आनी तिचे मदीं. आनीक तिचे लागीं आमी उलयल्ले. आमच्या सांगाताक तिणें मागणें केली. पूण ही वस्तोरी सगळी सोडून, शिक्षणीक आसली ती, टिचर आसली ती, हें सगळें सोडून तिणें जेजूच्या वावराक खांद मारलो. आनी आमी सगळीं जाणां कशे परेन ती वावुरली ती, जावं जे उपांगूड आसलेले आहेत, जे अनाथ आसलेले आहेत, जे समाजाचे देगेक उडयलेले आहेत, जाका कोण पडे नासलेलो, हाकाच तिणें सगल्यांक वेंग मारली. आनीक तांचे सगळें जेजूचो रुपकार ती पळयताली. पूण इतली व्हडली मनीस ती संस्था तिणें स्थापली, पूण तरी आसतना आपल्या जिवितांतल्यान तिणें हे ल्हानविकायेचें एके भाशेन अशें गूण तिणें आपणायलो. देखूनच तिका सोंपें जालें जेन्ना हें काम करता आसतना ही ल्हानविकायेचो शेगूण घेवन हें देवाचें काम तिणें फुडें व्हेलें. आमी जाणव भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे पांयां सुशी आमी आयिल्ले आसा. तोय आमकां एक व्हडली देख दिता. महान मनीस तो व्हडले कुडींतलो, तरी आसतना ताणें सगळें सोडून दिलें. जे ताचे एके भाशेन इच्छा आसलेली संवसारांत तो व्हडलो मनीस जावंक, पूण हें सगळें सोडून दिलें ताणें. कित्याक ताणें देवाचें उतर आयकून घेतलें. जेन्ना इनासले लॉयाला ताका सांगतालो हें सगळें तूं कोत्ताय तें तुका उपकारचें ना, पूण देखूनच तूं हें सगळें सोड आनी देवाच्या मोड्यांत तूं वावर कर. येदो व्हडलो मनीस ल्हानविकायेन जियेलो. आनी आयज पर्यान आमी जाणव देव जिवो आनी देखूनच भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक जिवो दवरलो. आयज आमी ताचे पांयां सुशी आयिल्ले आसा. मोगाचंदू ल्हानविकायेचो गूण एक भाशेची गूण ताचे उरफाटें गर्व. जेन्ना मनशा लागीं पयशे जातात तेन्ना मनीस चिंता पूण व्हडलो. आनीक हे ल्हानविकायेचो गूण विसरता. कित्याक तो संवसारी मन तरी तो घेवन चलता जाल्यार, हे दुडवांचेर तरी तो चलता जाल्यार, हे गोरवाचेर तरी तो चलता जाल्यार देवान ताका दिल्ली पदवी बरे भाशेन ताणें चलोवची आपल्या जिवितांत जाल्यार
तो अशे गूण आपल्या जिवितांत दिसता. तो रायज हे सांत बो करून बागेवन जों बातिस्ता बागेवन फ्रांसीस शावेर आमच्या मुखार एक देख दवरतात. इतले आमी महान मनीस जावन आमी घालते जाले देवा मुखार. देखून असो अशे गूण मोगाच्यान आमी आपणावन जिवूंक किरीतपणी आमकां देवाची कृपा हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. आमी सगळीं उबी रावून ह्या वेळार आमची गरजो आमची मागणी आमी देवा बापाक उबारुया. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन आपल्या मुणयारपणान आनी देवाचे पोरचे सोवे ल्हानविकायेन जिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. Dunia Deva, आयकमचो दारो, मुक्तीपणान मार्तावलो. देशाच्या फुडाऱ्यांनी वोटपण सोडून जबाबदारेन आनी सगळ्या बरेपणा पासत उर्बेन वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. Dunia Deva, आयकमचो दारो, मुक्तीपणान मार्तावलो. गोराब्याच्या वडिलांनी आपल्या गोरच्यांक ल्हानविकायेची देख जावन तांकां समाजान ल्हानविकायेन जिवंक शिकोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. Dunia Deva, आयकमचो दारो, मुक्तीपणान मार्तावलो. ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जालोल्यांनी सोर्गींचे राज मनांत दवरून ल्हानविकायेच्या कोरण्यांनी आपलें जिवीत जियोवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. Dunia Deva, आयकमचो दारो, मुक्तीपणान मार्तावलो. हो सर्गीच्या बापा, ही आमची मागणी आनी केरीतपणी आमच्या मनांत आनी काळजांत आसलेले आवडे आमी तुका उबारता. हे तुजे पोरचेचेर तुजी मोगाची दिश्ट घाल. मागलेली ही आमचे आवडे आनी मागणी तुका उबारल्यान ती स्विकार कर. तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची बेजोड घालता, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची बोनां दोगोड बिदा स्वीकार करलो रातून मागता. नवा उदो आग्रार राखता, रागाचो रोस समोर बिदा. आमचे सुख सोर्बेतोयता, जाणून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उदो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो. आमकां बदलून तो मेळटलो, जेजू आमचे कांजातलो. शे बाबा भयणी देव म्हज्यान तुमचें बलिदान चोर परवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या धबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीचे बापा, तुवें आमकां दिल्ली ती देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. तूं ती दोयेन मानून घे, ताचे वरवीं तुजी कोरी भक्ती हे संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचे वरवीं सासणाची सरबूण जोडूंक आमी पावशी कर.
आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सुरविस्पो तुमचे सोबी आसू तुझे सोवे आसू आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया ओयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सौर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा सौर खाडी आनी सौर बोताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्वेली येवजण पूर्ण केली सासणेक तारुणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेवतलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीचे सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस्त खेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर भोंवची तेसपणी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस्त खेयात नातलें पियात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणेक कोराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत वारोवतले हे म्हज्या उगडसाक करात बावडदाचो गोड पोर गोठुया सोम्या जेजू आमी ओमुडो खाता आमी एकांचीते बियेता प्रीत पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण पोर करता बाबा जेजूचे मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोडान रगत शेवतले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमाव आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वारय
पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोनी मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्नुतान सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सर्वंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी सगळीं ह्या वेळार दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी समुद्रांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पोथी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय जे पवित्र सभेचे भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमन तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. चडशी येतान राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. होस्त जेजू ल्हानविकायेन आपले बापाचें रायज ताणें स्थापलें. हे वेळार ताच्या जेवणांत भाग घेतात ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरची म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Shimonan, Chikona Gori, Korinth Bagi.
खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी सोबीचे रास कोरेच ताचे खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी कासाची कोंडूलो गादी कोरेच बागी पृथ्वीचे दास कोरेच ताचे खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी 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 सुगीचे रास कोरेच ताचे खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी कांसाची कोंडमो वालदोया कोरेच बागी ताका दोया कोरेच मेलता खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी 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 सुगीचे रास कोरेच ताचे खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी सोम्यांची कोल शांती कोरता कोरेच बागी देवा भुरगी कोरेच मोलची खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी खुशी मौनान शिकोण गोरी कोरेच बागी जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां बोधता तर ह्या वेळार आमचे दोळे धापुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया सगळीं उबी रावया प्रार्थुया देव आमचे बापा सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी हे 2 दिसांचे संवसारांत उंटीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सर्गीचे वस्तूंचो मोग करूंक आनीक सदांच तोखलेल्या देण्याक लोबडूंक तूं आमकां शिकयताय की हे तुजे जेवणाचो फोड आमा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुजे प्रतिबंध पुता जेजूचे नांवे सगळीं बसुया आयची मिसाची बॅच समरोमल्या पाद्री तादेव ताका आनी काणागेणेन कापोदेराम हांगाच्या फिरगोजकारांक आनी सो बलिदानान वांटो घेतोल्यांक आमचे दिनवास तशेंच गायन पंगोडाक आमचे दिनवास ह्या दिसांनी मिसाचो वेळ हे पोरीं सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:30 आनी 11 वरांचेर
आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळचे 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. फाल्यां माड्रास मैलापूरचो आशबीस बोमानेस जॉर्ज एंटनी सामी दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन जातोल्या मिसाचेर मुखेल येजमणपण चलयतलो. टुमॉरो मोस्ट रेवरंड जॉर्ज एंटनी सामी, the Archbishop of Madras and Mylapore, will preside over the 12:15 p.m. Mass in English. डिसेंबराचे 14 तारखेर दनपारां 12:15 Tamil भाशेन मीस आसतले. On 14th of December, there will be Mass in Tamil at 12:15 p.m. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान तावन त्यो तुमी घेवंक येता. ताचें मोल 20 रुपया. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर परवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शावेराक जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच आसतालें. देखून जेजूचें नांव बागयोन फ्रांसीस शावेरा मागणें सगळीं पोतून म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. Jesus.